आनी हे पोन्ने मार्केट म्युनिसिपालिटीचे तुमी पळयला की हे पोन्ने मार्केट हे टर्की फुडल्यान आहा ती फकत गौरादेवची बिल्डींग हे हांगासर आनी तुमकां हे हांगासर जे हे आसले जितले लोक हांगा आसलेले तेंचे सगळ्यांचे वचून कोर्टांसून ऑर्डर मेळोन ही जागा खाली केल्या हांगा बांदता. हांगा देवाची एक घुमटी आसली आनी देवाची घुमटी आसल्या कारणान जायते आमचे हांगासरल्या देवाचो पयलो मान म्हणटा पळय न्हू तो आसलेलो. सड्या वरसून जेन्ना पार बीर देंवताले हांगा एका उलो मारल्या शिवाय फुडें वचनासलेले. हांगा एका उलो मारल्या शिवाय फुडें वचनासलेले. पण आज आमी आयकता आमी पळयतात आनी ऑलरेडी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा की ही घुमटी हांगासून काडल्या हिंदुत्वाचे हे सगळे नश्ट करपाचे हे चल्लां काय कितें अशें म्हणटा. बिल्डराक हें खबर आसूंक जाय आसलें नाजाल्यार बिल्डर वास्कोचो न्हू जाल्यार ताका कोणी तरी सांगूंक जाय आसलें बाबा तूं हें मोडटा तेन्ना हे आमच्या देवाक कुशीक काडून दवर. तुमकां आमी पयलींच दाखयला तो व्हिडिओ देवाक हांगा क्रिस्तांवाची थंयसर कुरीस आहा तेन्ना मुस्लिमाचे अल्लाचे हें आसा आनी म्हणजे हांव सदांच तुमकां सांगता पळया 3 देव जेन्ना एक जाले अशें म्हणून हें आमचें गोंय अशें सुंदर आमचें गोंय. दामबाबाची जेन्ना सप्ताक जाता तेन्ना हांगासर हे तिगूय जाण म्हणजे तिगाचे हे बरे भशेन हे करून हांगा तांकां पार हांगा देंवोन तेंचे कडेन आवाज म्हणजे तांकां तेंचो शब्द घेवनूच फुडें वयताले पार. अशें जायत्यो गजाली आसा हांगा मार्केटकारूय बी हांगासर तांकां जेन्ना कितें अशें जाय तांकां उलो मारताले. आज ती घुमटीच ना जाल्या भशेन जाल्या. आतां आमी आयकलां की ती घुमटी कोणें काडल्या पळय तो म्हणटा आपल्या घरा कडेन व्हरोन दवरले. अरे कशें अशें घरा कडेन व्हरोन दवरता. सगळ्यान पयलीं ते बिल्डींग सगळें मोडटाना ताका काडूंक जाय आसलें बरे भशेन ताका परत आहा तशें आनी तेजी वेवस्था पयलीं करूंक जाली. आनी आमच्या मागण्या की ती वेवस्था पयलीं जावपाक जाय कित्याक आमचे दामबाबाचे हांगासरले जे अस्तित्व जे आमच्या वास्कोचे जे अस्तित्व आसा न्हू ते काबार जावपाक जायना आनी आमकां फुडें वास्कोन बरें कितें जावपाक जाय म्हणून आमचे मागणें आसा की तेणें बंद हाडून जाता तितले बेगीन जशें आसलेले तशें बारीकशें बांदून दिवचें. जो वास्कोच्या रेजिडेंट्सांनी मेमोरंडम दिला सीएमाक आनी ऑनरेबल गव्हर्नराक त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर बाब मोविन गुदिनोक आनी श्री राजीबाब आमचो वास्कोचो MLA तो मेमोरंडम हांवें वाचलो. तेंच्यांनी म्हाका तितून एक रिक्वेस्ट केला म्हाका कॉपी मार्क केला तेंच्यांनी की तितून कायद्याच्या बाजू कितें आसली जायत तांकां कितें गरज आसली जायत जाल्यार तेंच्या वांगडा तांकां गायडन्स करचो म्हणून आनी हेल्प करचो म्हणून. तो मेमोरंडम वाचतकूच 2 गोश्टी म्हाका दिसून येयल्यो. एक म्हटल्यार वास्कोन जे सगळ्यात जुने ग्रामपुरूश जेका रामपुरुशी म्हणटात गांवठी भाशेन ते आमच्या वास्को म्युनिसिपल एरियान जे मेन मार्केट आसलेले पयलींचे त्या मार्केटान एक देवळी आसलेली. ही जी देवळी आहा ती पुर्तुगीज टायमाच्यान थंय आसलेली आनी मागीर 1983 ती परत सारकी करून लोकांनी रिनोवेट करून ती बांदली आनी तेच्या कुशीक एक रोमडाचें व्हडलें झाड आसलेलें आनी बाकीची देवाच्या भोंवतणी 2-3 झाडां आसलेलीं कडुलिंबाची आसलेलीं बाकी झाडां आसलेलीं. आनी ही गोश्ट 1983 हांवेंनूय स्वता पळयली कित्याक 1918 जेन्ना हांव पास जावन येयलो आनी हांवें वास्कोन ऑफीस घातलें तेन्ना भटान सांगलें की बाबा थंय ग्रामदेव आहा थंय वचून तेका मान दी पांयां पड आनी यो. तेन्नाच्यान म्हाका खबर आसा की हांगासर ही देवळी आसा ती ह्या वास्कोचें जें मार्केट आहा त्या मार्केटान जे पयलीं पुर्तुगीज टायमाचे सुद्दां पासून लोक जे येताले तितून कोंकणे आसले क्रिस्तांव आसले मयर आसले ह्या सगळ्या लोकांचो हो देव आनी ह्या सगळ्या लोकांनी ती देवळी हें करून ते बांदताले आनी ते उत्सव तेंचे करताले. आनी हे जे भितर ते देवळीन सिंबल आहा तेंच्यांनी फोटो दाखयला तेचेर तितून 3 धर्माचे सिंबल आसा कारण तितून तेन्ना ह्या जुन्या मार्केट कमिटीचे तेन्ना आदले जे लोक आतां ना कैलासवाती करीम खान मागीर तुगेलो आमचो विश्वसुर्या लोटलीकर जो न्यूजपेपर एजंट आसलेलो आनी सगळे वास्कोतले न्यूजपेपर जेच्या मार्फत वास्कोन सगळ्याक विकतालो. तेच्या नंतर मामाय कामत बाब ते मागीर आमगेलो श्याम पंडिताचो बापूय बाप्पा पंडीत हे लोक मागीर तेच्या नंतर बाकीचे जे बाजारकार आसलेले ते मागीर थोडे खारी समाजाचे लोक आसलेले त्याच प्रमाणे आक्षेच्यान कुट्टळेच्यान सांकवाळेच्यान वेर्णाच्यान भाजी घेवन येवपी आनी वास्को विकपी जे क्रिश्चन लोक आसलेले हे सगळे लोक ह्या देवाक मानताले आनी थंय वचून आपल्याचे गाराणे घालून ते देवा कडेन मागून ते वास्कोन धंदो करताले. त्यामुळे ह्या सगळ्या लोकांचे हे एक आदिस्थान आनी श्रद्धास्थान ते आतां कोणी तरी मोडून बिल्डरान ते व्हेलां आनी थंयसर ते देवळी ना ते देवाचें सामान आसलेलें तें ना आनी ती झाडांय मारल्यो असो हे सगळ्या हेचे प्रमाणे तेंचे एक हो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. ह्या प्रॉब्लेमाक आतां सॉल्व करपा खातीर तेंच्यांनी हें जें पिटिशन केलां त्या पिटिशना प्रमाणे
आतां गव्हर्मेंटान हेचेर इमिजिएटली एक्शन घेवपाची गरज आसा. कारण कितें, ते पिटिशना प्रमाणे नागपंचमीक थंय उत्सव जातालो. सप्ताक जो वास्कोचो आनी अख्ख्या गोंयचो एक सगळ्यात व्हडलो उत्सव असो म्हणून लोक मानतात, जाका राजश्रय दिल्लो आसा. त्या सप्तकाच्या दिसा जी मेन मुरगांव हार्बरच्यान जी मेन हे येता, दिंडी येता, ती दिंडी हांगा येवन थांबता. हांगा येवन थांबून देवाचें दर्शन घेवन मातसो थंय आराम करून विश्राम घेवन ते फ्रेश जावन मागीर देवळा कडेन वयता आनी दामबाबाच्या देवळा कडेन वचून ती सांगाता जाता. आतां ही जर फाल्यां ती सप्तका जाता येयला 18 ऑगस्टाक, नागपंचम आसा 17 ऑगस्टाक, जाल्यार ह्यो दोनूय जे उत्सव आसा थंय करपाचे, थंयच्यान सुरवात करपाचें कशें, हो सगळ्या वास्कोच्या नागरिकांक आनी हिंदू बांधवांक व्हडलो प्रश्न जावन आसा. हेचें व्हडलें टेन्शन आज वास्कोन सगळ्याक जाला. ही गोष्ट इमिजिएटली सॉल्व करतले जाल्यार गव्हर्मेंटान हितून लक्ष दिवन हे जे कन्सर्न जे ऑफिसर्स आहात, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, चीफ ऑफिसर, पोलीस ऑफिसर, तांकां बसोवन इमिजिएटली हेचेर तोडगो काडून हे वार्षिक परंपरेनुसार सुरळीतपणे कार्य जावपाक जाय, सुरळीतपणे पार पडपाक जाय, हेची जबाबदारी गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय. ह्या खातीर तुमकां कितें जो आदार जाय हांकां जावं आमी कितें करपाक जाय कायद्याच्या दृश्टीन तें करपाक हांव तुमच्या वांगडा आसतलो, हें हांवें तांकां आश्वासन दिलां. बाकीची भुमकी दाखयली. तेजो पण राजेंद्र नायक आसा, तेजो आमी स्टेटमेंट तुमकां आयकयलो. ह्या सगळ्या स्टेटमेंटीचेर तुमी पळयले कशी कितें चल्ला. वास्कोन एक अशी लक्ष्मी नारायणा वांगडा हो एक आमचो देव जाग्याकार वास्कोन असो जाग्याकार आसलेलो, जेणे करून लोकांक थंयसर विरोध दवरताले. मुस्लीम थंयसर आनी कितें देवाचें हें करताले आनी क्रिस्तांव लोक तेंचो थंय क्रिस आसलेले, ते लोक थंयसर वाती पेटयताले. अशे तिनूय देव एकठांय आसले. आनी तुमकां खबर आहा दामबाबाची जेन्ना तेन्ना सप्तक आसा थंय विरोध दवरचो पडटालो. थंयसर कितें दवरल्या शिवाय फुडें पार वचनासतलो. सड्या वर्षी जेन्ना पार देंवतालो थंय येवन ते दवरल्या शिवाय पार फुडें दामबाबाच्या देवळान वचनासलो. आज पळयत जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टरान ते सगळे जमीन दोस्त केला. ताका कोणेच उठून सांगूंक ना की बाबा हे तूं मोड नाका, मोडच्या पयलीं कोण हे सगळे कितें आहा ते वेगळे काडून दवर, नाल्यार ताका पयलीं बांद आनी मागीर तुजे बिल्डींग बांदपाचो तयारी कर. तेंय बी कांय ना. बिनदास मोडून सगळे जमीन दोस्त केला आनी सगळे हे करून दवरला. आतां कितें जातलें खबर आहा, थोड्या फुडल्या म्हयन्यान सप्तक आहा, खंय विडो दवरता, खंय आहा जागेकार, खंय आहा वास्कोचो मूळ खंय आहा. त्या मुळात कितें तरी जाता तितले बेगीन म्हाजे ते कॉन्ट्रॅक्टराक हे आसा विनंती आसा बाबा हाडून ते थंय बसय. तुवें खंय उडयला जाल्यार वेवस्थीत तेच्या चित्रा प्रमाणे ते सगळे वेवस्थीत कर. सॉरी माग, देवा कडेन मागणें कर की आपल्या कडेन चूक जाली म्हणून. सदांच बरें बिल्डर अशें कितें आसत न्ही, चार चौकांक विचारता हो कितें अनाडी काय कितें ताका खबर ना. तशें कितें घुमटी बी आसलें चार लोकांक विचारूंक जाय, लोकांनी हाका सांगूंक ना जाल्यार हो बिल्डर हेका खबर आसूंक जाय. खंय कितें आसा जाल्यार हें देवाचें कितें आसूंक जाय. तेणें देवाचो प्रसाद राखण बिकण तेंय बी घेवंक जाय. तेंय घेयनासतना बिनधास्त जमीन दोस्त करून दवरला. हांव दामबाबाच्या हेका लागून सांगता, दामबाबाक चाळोवन घालूं नाका आनी त्या जाग्याकाराकूय चाळोवन घाला. कित्याक आमच्या वास्कोन आज पर्यंत पेट्रोलाची टाकी आहा, आमकां केन्ना हानी जावंक ना. रेल्वे स्टेशनाचे इतले हे जाले आमकां केन्ना कोळशाचो हाडून थंय हड्ड्यार मारला आमच्या, पण तो आमकां चड हें जायना. उडा जोर आमकां भटकन आमी बोमाचेर आसून सुद्दां देव आमचें रक्षण करता. आनी हेकाच लागून हांव मागणें करता, आमच्या जाता तितल्या बेगीन त्या राखणकाराक, त्या वास्को राखतल्याक, अख्खे मुर्मगांव तालुकाक राखतल्याक जाता तितले बेगीन हाडून बसया. आमकां सप्तका पयलीं थंयसर पुजा बांदा आनी तो ना जाल्यार तूं खंयच बाबा वयर सरपाक लागून ना. तुज्यान खंयी देवाक प्रसाद कर, तुजें हें सगळें विचारपाक जाता. हांव सांगता म्हणून सांगता. खुबश्या लोकांक त्या घुमटी बद्दल माहिती सुद्दां ना. सताडेकराक खबर आसा, देसायाक खबर आसा, राजेंद्र नायकाक खबर आसा, कुल्लकराक खबर आसा. तांकां कोणें कांय विचारलेत ना. कितें हें उपकार कर, जाता तितले बेगीन ते काड, हाड बसय आनी माफी माग आनी सगळे वास्कोकारांक थंड करपाक लागून, बरें करपाक लागून दामबाबा कडेन पयलीं माफी माग. आपूण चुकलो म्हणून की दामबाब तेजे कडेन पांय दवरले, ताका कितें दवरल्या शिवाय दामबाब तुमकां फुड्यानूच घेवचो ना. दामबाब फुड्यान घेवचो ना. तो तेजो वांगडी असो फुडें हें करतलो म्हणून उपकार करा. जाता इतले बेगीन